पयले सुवातेर तुका एकूच सांगूंक सोदता, गांवचे लोक हाडूंक ना, गांवचे लोक हाडलेले न्हू हांगा कंपावंड वत्तेले आहले. सद्याक आमी ते येयलेले आहा, आमी येयल्या कित्याक सकाळीं एक एक्सिडंट जालो. सकाळीं एक्सिडंट जालो तो आमचो वेंकटेशाचेर मारली गाडी तेंच्यांनी आनी ती मारून ती पवली. हांव स्पॉटार नासलो, म्हाका सांगलां ते प्रमाणे ही म्हाका कळलेली आहा. सेकेंड इन्सिडंट जुलियोचें, जुलियो लोबो म्हणून आमच्याच वाड्यांतलो, दोगूय भुरगीं आमच्याच वाड्यांतले, तेचेर गाडी मारली म्हणून कितें जालें हांव नको. म्हाका आमकां शोवले कोणाचो फोन येयलो, ASI Krishna म्हणून अमके अमके जुलियो लोबोक. हांवें आनी वगत करूंक ना, हांव नेवल आमच्या डेरिकाक हेंकां तेंकां सगल्यांक घेवन सोमतो म्हापशा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान गेलो. पळोवंक गेल्यार जुलियो थंयसर बावडो, हांव डागलसूय आमचे बरें आसलो, जुलियो थंयसर आहा पडोन, कितलो वगत आसलो तो हांव नको. आमी वचोन आनी एका वरान तेका हें केलां. जुलियोचो कान आसल्यान रगत, पांय हांगर मोडलेलो आहा, आंगोर मोडलेलो हात, तेजी जुलियोची सारकी भाजी जालेली आहा. हांव मागता तेजी रिकवरी जाल्या पुरो म्हणून. तो आहा ते हिसपान तो उलोय नासलो आनी कांय नासलो, इतलोच सिरियस आहा. असलें हांव म्हणटा तुमी ट्युरिस्ट येता ते बरे भाशेन येयात गोंया आनी बरे भाशेन वचात, पियोन आनी दुसऱ्यांक मारून हें करिनाका. येयल्ले आसा केशी हेंच्यो पियोन गाडयो चलोवप मारप. सकाळीं एक्सिडंट सांगे, आतां फाल्यां कोण जाय जाल्यार जुलियोचें कितें, ल्हान ल्हान भुरगीं आहा तेजी, तेका कोण हें करतलो. आमचे शोले रातची नाकाबंदी जावपाची गरज आहा आनी कोण ड्रिंक एंड ड्रायव्हींग करता तेंची चलनां घालपाची गरज आहा. तेन्ना मातशी कोणाक तरी भ्रांत पडटली ड्रिंक एंड ड्रायव्हींग करपाचें. आमी तर एका काजाराक वचत, आमी तर केन्ना घेत जाल्यार आमी म्हणटा दुसऱ्याक अरे तूं चलय रे बाबा. आमी पासून आमच्या गांवान आसून आमी प्रिकॉशन घेतात आनी हे भायले येवन तर जाय तें गोंया करूंक सोदता जाल्यार कशें जातलें. आतां कोणें मारली कितें मारलें तें पळय पुलिसांनी इन्वेस्टिगेशन करचें पडलें. आतां कसली गाडी ती आतां आतां कितें ती म्हाका खबर ना. हांवें थंयसर गाडी एक पळयल्या, फॉर्च्युनर ती गाडी पळयल्या, ती फॉर्च्युनराक तर येद्दो व्हडलो फुडलें फुटलेलें आहा, येदी व्हडली घट गाडी. आनी जुलियोची कितें हालत जाल्यार ते चिंता मरे. ऑफकोर्स मरे एक्शन जावपाची गरज आहा. ट्रेफीक सेलान आनी अंजुना पुलीस स्टेशनाचेर. आनी हांव फाल्यां मॅडमीकूय आतां इन्फॉर्म करतलो फोन मारून, बाबा हेचेर मातशें कितें तरी एक स्ट्रीक एक्शन जावंक जाय. PI आमकां बरें कॉपरेट केलां की आपूण रेजिस्टर करतलो, आपूण कोणाक कांय सोडपाचो ना. हांव मागतलो आसलो दोनूय केशींचेर स्ट्रीक एक्शन जावंक जाय. सकाळीं हिट एंड रन केस जाल्या तेचेर आनी जुलियोचेर मारल्या पळय तेचेर, तेन्नाच लोकांक बाबा खऱ्यांनीच मॅसेज पावतली बाबा हें स्ट्रिकनस आहा म्हणून. आमकां हें जेन्ना कळ्ळें की जुलियोचो हो एक्सिडंट जाला आं, त्या टायमार आमकां कळ्ळें त्या हिसपान आमी आतां पुलीस स्टेशनार येयले, सायबाक मेवले आं, आनी सायबान सांगलां आपूण हेचेर स्ट्रीक एक्शन घेतलो आनी हेचेर कोणाकूच हें करचो ना म्हणून, सुटका जावची ना म्हणून अशें तेणें म्हटलां आमकां. कळ्ळें तुका? मेन ट्युरिस्ट जे आतां मिसबिहेव करतात, गोंया येवन मस्ती करतात, सोरो पिवन एक्सिडंट करतात पळय, हेचेर कितें तूं म्हणटा? आतां हेचेर आतां पुलिसांनी आनी ट्रॅफीक सेलान कितें तरी हेचेर तोडगो काडूंक जाय. कळ्ळें तुका? म्हणचे म्हटल्यार कितें, हेचेर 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 आतां स्ट्रीक एक्शनूय घेवंक जाय.